कितेंय जावं आमच्या तांके प्रमाणे आमी सेवा दिवन आसता. कथोलिक सभेक आनी ह्या सहकारी क्षेत्राक लागशिल्लो एक संबंध आसा. 1990 इस्वेतावन घेवन कथोलिक सभेन सहकारी क्षेत्रांत आमचे मनीस आसा जे आनी आमच्या लोकांक आमचे तावन घेवन कितें तरी लाभचे म्हण घेवन कुंदापुरांत रोजरी क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटी 1992 आरंभ करच्या द्वारी तें एक बी होम पडलें त्या दळा. त्या उपरांत उडपी ब्रह्मावर तशेंच इतर मंगळूर देशीच्या इतर जाग्यांनी वट्टू 5 कडेन कथोलिक सभेतावन घेवन सोसायट्यो आरंभ जाल्यो. प्रख्यात कवयित्री हेलेन केलर सांगता, एलोन वी कॅन डू लिटल, टुगेदर वी कॅन डू सो मच म्हण घेवन. वय आमी सांगता आसां जाल्यार खंडीत जावन घेवन आमच्या तावन घेवन आजापां करूंक जातात. सहकारी क्षेत्र एक व्हडलें क्षेत्र. आमी चिंतल्या सहकारी क्षेत्रांत सगळ्यांक सांगता हाडचें म्हण घेवन सांगतना आमचो एक आमचे कार्यक्रमांत ते थंयसर आसल्यान ताणें थोड्या वेळान येता म्हणून सांगलां. आनी आयच्या कार्यक्रमाचे उद्घाटक जावन घेवन आमच्या समुदायाचे आसचे एकच बँक MCC बँकाचे चेअरमॅन जावन आसचे अनिल लोबो आडवाच्या तर्फेन स्वागत म्हणटा. तांकां आमचे केंद्रीय समितीचे खजानदार मानेस्त जेराल्ड रॉड्रिगस हेणी गुलाब दिवन घेवन स्वागत करीचे म्हण घेवन उपकार मागता. देव बरें करूं. सहकारी संस्थांनी उपाध्यक्ष जावन सेवा दिले हे बरे आसात. जेराल्ड जूड डिसिल्वा MC कथोलिक सहकारी निर्देशकांक मान. वेदीचेर आसच्या कथोलिक सभेच्या अध्यक्ष कार्यदर्शी कथोलिक सभेच्या सर हुद्देदारांनो आनी आमच्या समुदायाचो गौरवाचो व्यक्ती मानेस्त आयवन डिसोजा आनी आमच्या बँकांत विशेष रितीची क्रांती केल्लो मोगाळ इश्ट मानेस्त अनिल लोबो आनी वेदीच्या मुखार आसच्या सर मानाच्या सोयऱ्यानो विशेष जावन आमचो DSP वॉलेंटायन आनी तुमी समेस्त आमच्या कथोलिक सभेच्या कार्यकर्त्यांनो विशेष जावन समाजांत
सहकारी शेतांत आमिल्लें साधन करूंक साद आसा म्हणटा केल्ल्या सर मोगाच्यान तुमकां सर्वांक म्हजें वंदन. पयल्यान पयलें आज कथोलीक सभेन कथोलीक सहकार निर्देशकांक मान आदीन पयलें तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसाचें अभिनंदन पाठयता. लांब उलोवंक वचना. येदोळस आमच्या दिएसीजेंत क्रिस्तांवांनी चलोवन व्हरचीं कॉपरेटीव बँकां आसात आनी तांच्या हुद्देदारांक वर्सान 2 फावटी आमी सांगाता मेळोन विचार विनिमय करत आसा. पूण आज संतोश कितें गे म्हळ्यार सहकारी शेतांत नव्यान चुनाय जाल्ल्या तशें सेवा दिवन आशिल्ल्या कातोलीक निर्देशकाचें 6 मिलान आसा केला. आनी हांगासर संको पळयत आसतना निजायकी उरती दादोसकाय भोगता. इतले जण आसात म्हणलें भोवशा आमकां कडचें आजच. आमचो एक ध्येय वाक्य आसा. तो जावन आसा कातोलीक सभा वा लायक संघटन म्हळ्यार पवित्र सभेचे समाजीक मुखामळ. अर्थ समाजींत आमचे मुखेली उदेवणेचय थंयसर ताणें मुखेलपण घेवन क्रिस्ती मावल्यांक चड आनी चड तांणी गुमान दिसय आनी ह्या मरेपात आमचो प्रभाव समाजीचेर पडोसो करीचे म्हणून. आमचो मानेस्त आयवन आनी भोव आपुरबायेन आमकां कसलो अवकाश समाजींत राखून आसा म्हणून सविस्तार रितीन तुमकां सांगलें. निजायकी आज हेर लोकां मदें आमी हे हुद्दे आपणायला जाल्यार आमचें मुखेलपण ताणें मानून घेतलां. मात्र न्हय ह्या मरेपात चडयेत समाजाची सेवा करूंक आमकां एक अवकाश मेळ्ळा. वो आमी भोव आपुरबायेन घडसिलो जाल्यार मुखल्या दिसांनी आमचें मुखेलपण आनीक चडीत मापान वाडोवयत मात्र न्हय समाजींत चडीत प्रभाव घालूंक साध्य आसा. मुखली मेटां आमी कशें समकोवंक जाय म्हणल्या विशयान ती मानेस्त आयवरान आमकां सांगलां आनी आपणाचो सहकारी ताणें बसयला. म्हणजे आमी हें सांगलें क्रिस्तांवांनी चलोवनचे कॉपरेटिव्स आसात आनी तो क्रिस्तांव मात उरले कोणी नात हुद्देदार पुरा. पूण तुमी हेर आसात तर आमचें मुखलें मेट कितें म्हणलें ताणें सांगलां तें जावन आसा सहकारी बँकाच्यांनी वावर करतल्यांनी एक युनियन बांदून हाडचें. सांगता आसा कितें सवलभ्य त्यो सरकारांत लाभच्यो आसात त्यो आमी आपणावच्यो आनी ह्या मरेपात आमच्या समुदायाच्या लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरचें. हें खाली सहकारी क्षेत्रांत कितें करियेत की म्हणून. कातोलीक सभा फाटल्या आदल्या वर्सांत हांव नव्या चिंतपाकाल तिके मुखार वचोन आसा आनी आमचो लायक संचालक असो अध्यक्ष जावन आसा डॉक्टर जेराल्ड पिंटो. भोवशा तुमकांय सबार जाणांक तें कळीत ना येदोळसो कितें आमी कर्ण आसा म्हणून. मोठव्यान सांगचें तर कंडेसर हांवें सांगलें सहकारी बँकाचे कोण बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आसात तांच्यान ती एक संघटन आमी आसा करून तेंतान हुद्देदारांक विसवणी करून आमच्या समुदायाक आमी कसली चडीत सेवा दिवयेत. दुसऱ्यान आमच्या दिएसीजेंत आसले क्रिस्तांव वकील आसात. लागीं प्रस्तुत प्रॅक्टीस करचे शिकचे विद्यार्थी न्हय घरा आसचे न्हय प्रॅक्टीस करचे 37 जाण आसात. तांचें संघटन तांकां सांगतान आमी तेंय करूंक प्रयत्न केला. तशेंच धाकटेर आसात. हांगासर उडपी दिएसीजेंत वस्ती करण आपले वृत्ती जीवन मंदरसूंचे 161 जाण आसात. तांकांय आमी सांगता हाडला आनी तांचें संघटन आमी बांदलां. तशेंच माध्यमांत वावुरचे आमचे क्रिस्तांव आसात.
तांच्यांत एक संघटन आमी करणं तें तावनी आमी तांकां हुद्देदारांक विंचून काडलेले आसा. तशेंच शिकपा क्षेत्रांत आसात, नर्सां आसात, लागल्यागी 700 वयर आसात आमच्या देशांत आसची भायले लेखाक नात. तांकां सांगात हाडून तिके कश्ट, पण वारड्या हंताचेर तांकां सांगाता घालना तांचे प्रतिनिधींक आमी विंचून काडला. आनी उपरांत एक हप्तोय जालो मात्र आमचे थोडे क्रिस्तांव सरकारी हुद्द्यार आसात दुसऱ्या दुसऱ्या डिपार्टमेंटात. तांचे 6 मिलान लास्ट 6 मिलान म्हळ्यार तांचे आयले वारस आमी केल्ले. हुद्दे आमी आसात आमच्या देशजींत. एक प्रेरणा न्ही ताच्या हाताखाल थंयसर हेर क्रिस्ती भाव आसात, सांगाता चलता. पण आमच्या हर एका वारड्यांत आसात, येदोळ सकली अनपूर वारड्याच्यांक सांगाता हाडलेले आसा. हे आमी उरल्या वारड्यांनी मुंदरसून व्हरता. असो अर्थ कितें गे म्हळ्यार आमच्या देशजींत हांवें केदाळे भायर गेल्यार सांगचें, आमचे उडपी देश इज ग्रेस्त म्हणून पयशा विशांत हांव उलयना. हांगासर आसली मानव संपन्मुळां, हांगासर आसले मुखेलपण हर एका क्षेत्र